मोठ्या प्रमाणात प्री मॉन्सून पावस पडिल्ल्यान म्हापशा वाठाराक बरोच फटको बसलो। कित्येक कडेन पूर आयिल्ल्या वरवीं परिस्थिती जाली। जायत्या वाठारांनी वॉटर लॉगिंग जाले। पावसाचे उदक लोकांच्या घरांनी दुकानांनी गेले, रस्ते उदका पोना गेले, झाडां पडली। ह्या सगळ्या स्थायिक लोकांनी नगरपालिकेच्या पावसाच्या तयारे कडेन बोटां दाखयली। मात चेअरपर्सनान अवकाळी पावसाक कारणीभूत म्हटले। ह्या सगळ्याचेर लोकांच्यो कितें प्रतिक्रिया आसात ते आमी जाणून घेवयात। डिसिल्डिंगाची अजून ऑर्डर काडूंक ना म्हणून डिसिल्डिंगाची ऑर्डर जी आसा ती म्हाका दिसता एप्रिलाच्या फर्स्ट वीक स्टार्ट जावंक जाय आनी मिड ऑफ मे हितून म्हणजे 15 तारीख म्हणसर एंटायर म्हापसाभर जी आसा ते सोंपोवंक जाय आनी उरलेले 15 दीस इमर्जन्सी कितें बाकीचे जे उरलेली हेर कामां आसा ती करूंक जाय आसलेली। ह्या स्टार्टींग पासून आमची मागणी आसा, पण ती आतां ह्या 10-12 दीस हेतून आतां 15 दीस पयलीं ती हे केला, आतां ऑर्डर काडला की डिसिल्डिंगाची। आमचो वॉर्ड जो आसा तो खोर्ले भागान 18 नंबर वॉर्ड आमचो हो। टोटल 5 वॉर्ड आसा आनी सगळे बाकीचे हेर इतर वॉर्ड जे आसा ते वयर आसा। सो सगळो जो लोड जो आसा उदकाचो तो दर वर्सा जो आसा तो सगळो घेवन सकयल येता आनी हेज्या कारणान तो लोड आतां डिसिल्डिंग हे इवन WRDचे हे जे म्युन्सिपालिटी डिसिल्डिंग म्हण आमी जशें स्टार्ट केलां की आमी काम वयरसून स्टार्ट करत आमी सकयल येके सकयलसून वयर वचप हे परते समज पावस येयलो जाल्यार मागीर परते सकयल येतले आसले। सो आमी वयरसून करत येयले आमी रायट हे पळय हांगासरूच पावलेले गितेश बार्रा कडेन। सो म्हणटा म्हणसर हो सडन एक आमी कंटिन्युअसली आमचे फॉलोअप आसता। आमी WRDक स्वता वयता। आतां जो आमी जर हांगासर हो जो मेन व्हाळ जो आसा, कारण जे रस्त्यार येवपाचे जे येदो व्हडलो लोड आसा, कारण म्हणजे तो व्हाळ जो मेन आसा तो इतको सगळो वयरसून जो लोड येता तो अशी उदक व्हाळांसून वचोंक जाय आनी ती व्हाळांसून ती माती वयरसून येयला आनी कितें भितर चादरी म्हण साडयो म्हण कोण गादी आनी म्हण हे कितें डॉमेस्टीक वेस्ट जे कितें सोडटा लोक भितर ते भितर फुडें येवन शिरकाता आनी ती माती येयल्ल्या कारणान जो 6 मिटर तो हे आसलेलो व्हाळ पयलीं खोल आसलेलो, आयज ती माती येवन बसून ती सामको इल्लोसो थंयसर हे उरलेला। कित्याक थोडी जी पयलींची घरां आसा ती खूब पयलींची घरां, तेज्या पोंदसून तो व्हाळ आसलेलो। 2 घर थंयसर ती माती इतकी येवन तेज्या मदीं इतको गॅप उरला, तो उदक थंयसून पास जायना, ते रस्त्याचेर येता फूल लोड आनी तो कित्याक सरळ हो मार्गाचेर उदक ताका आपल्या मार्ग मेळटा तसो वयता। हो लोड तो आमच्या खरेंच आमच्या वॉर्डान लोकांक त्रास जाता हेजो। दर वर्सा वचून सांगता। पळयात आमच्या वॉर्डाचें हांव तुमकां सांगता, बाकीच्या वॉर्डाचेर पळयात प्रत्येक जाणांनी आपआपले जबाबदारीन हे काम करूंक जाय। आमच्या वॉर्डाचे आमी डे 1 जेन्ना आमकां मनीस मेळ्ळा तेवो कितें मनीस मेळटाले 4 मनीस 5 मनीस 6 मनीस मदीं आतां हो पावस पडच्या पयलीं 2 दीस आमकां मनीसूच धाडूंक ना। लेबर शॉर्टेज आसा, लेबर कमी आहा। लेबर पळय आतां तो म्हणटा आपल्या कडेन लेबर मेळना, कोण कॉन्ट्रॅक्टर। सो म्हटल्यार आयज ताणें आमकां लेबर जवळ 7 जाणां घातला। सो आमी खंयसर जे ब्लॉकेज आसा तो आमी तेजी स्प्लीट केली, 2 टिमी केली आनी सद्या काम त्या सायडीकूच चालू आसा। हांगासले साफ केला, जो मेन आसा ते मेळ्ळा आनी जे खंयचे JCBन जे काम करूंक जाय ते आमी WRDच्या हितून मार्फतान हे केला। आनी मेन म्हणजे कितें आसा तो व्हाळ जो मेन आसा आमचे हे 2021 जेन्ना अन्वी कावन्सिलर जाले तेन्ना पयली आमची मागणी आसली, आमी रेजोल्युशन पास केले की तो व्हाळ कलवट ते जावचे म्हणून। 2 कलवट आसा, समर्थ करपेच्या घरा कडेन आनी हे आमोलीतले 2 कलवट हे जावचे म्हणून हे आमदारा कडेन आमी मांडलेले। कित्याक आमदारा कडेन जेन्ना आमकां लोकांनी विचारलें हे जावंक जाय, कित्याक आमी आमदारा कडेन आपूण हाडला, आमदारा कडेन उलयले। सो त्या हितून आमी 19 पॉयंट आमी डिस्कस केल्लेले। 19तले 7 ताणें अश्युरन्स आपूण दिल्लेले करता म्हणून। सो आतां 4 वर्सां जालीं, सो अजून आमी अपडेट टोटल आमी तांकां 3 लेटरां केल्या हेज्या पयलीं। आयज सुद्दां आमदार हांगासर येवन गेला, आमदारा कडेन परत ताका सांगलें हें करूंक जाय। ताणें आतां परत आमकां अश्युरन्स दिला की आज आमी म्हणलो की तुमी म्हणलें लेटर परत एकदां एक करा आनी आपूण करून दिता म्हणून 2 कलवट।